वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशे आहे तुम्ही सगळे? बरी आहे ना? आमगे ड्रेस पॅटर्नचे पार्लन कॉलर आणि गायलो तो हांवें पॅटर्न आतां हांवें स्टार्ट करता आमगे शिंवपाचें. ते मागे ड्रेस कट केला आनी आतां शिंवता बसोता. मिशनरीचे ड्रेस चेंज केलो. ओके, मागीर दाखयता. जालो मगे ड्रेस हांव वयता रांदपाक. शाकोती मातशें करता. काल सांजे काल हांवें शाकोती करूना, स्क्वीज केल्ले आनी आतां करता शाकोती. दवरला गॅसीचेर. चोय जिंजर घायला, आलें, सुकेसांग, सोय आनी लसूण घायल्या. हें आतां बरें भाजून येयलें म्हणटरी मागीर हें घाता, तें दुसरें उलटें घाता. कांदो घायला आनी हें सगळें सांबार, तिकी, कालाफूर, जिरा हें सगळें भाजून घेवपाचें. हें सगळें भाजलें म्हणटरी हांव कांदो बी हितून भाजता. हांव हें शाकोती करता आसतना, चिकन शाकोती करता आसतना हांव फोण्ण मारना. ही रेसिपी हांवें घायलो आसा, पूण तरी आसतना आतां मातशें घाता. चिकन शाकोती चिकन फ्राय करता. थंय तिमा वयता म्हूण आयज हांवें थंयच खावपाक गेलां जायतें तें दिवपाक. ती आयज वयता न्ही अशें हो तो दिसती पडटा मगे स्टिचींग रूम. हें स्वीट बरें लागता तें, सारकें टेस्टी. थंय रेडी जाता ती वोसोंक वयता खंय ती आयज. आयज न्हिदलो ना आमी. आतां ती गेली म्हणटरी न्हिदतलें. मातशें बसयलें, ती रेडी जाता न्हू वचपाक. तेका स्वीट बा केलें आनी आतां पॅक केलां. ती गेली म्हणटरी मागीर न्हिदोता मातशें. म्हाका इवनींग न्हीद जायीच नाजाल्यार हांव सारकें टायर्ड जाता. मागीर मुगे कामूय जायना. आतां मातशें न्हिदो जाय, एक वोर तरी न्हिदो जाय. मागीर रातीकू शिंवपा जाता, बरें करून जाता न्हिदोन उठोन. ओके, मागीर मेळया च्या पिता आसतना. च्या पीन ओके. च्या पिता. तिंग किचना लायट गेले न्हू, सांग दोळ्यांचेर मारता व्हिडियो काडटा आसतना. च्या पिता आनी मातशें मगे टॉप करूं येता. पावसान लेस म्हाका स्टिचींग तितलें ना. अर्जंट कोणें येयलें जाल्यार झप्प करून दिवपाचें. पूण आसता कितें तरी आसता. पूण आतां हांव मगे कोता. म्हाका एक नायटी शिंवपा जायी आनी टॉप करूं जाय. गेली मागीर गेली आनी तें बाय फेडपा गेलां. फेडपा सान येयलां आनी बाय पयलें घेयना हा तें बांस 2 शाकोती बुडयन हाडटा. तेगे मागे ड्रेस शिंवन जालो आनी तेगे न्हू इल्लें मॅटिरियल उरलोलें. तें हांवें म्हाका टॉप केलें आनी ती घेवन गेली आपल्या ड्रेस. आनी तेगे मॅटिरियल उरलो तें आतां हांवें इवनींग आतां टॉप केलां हेका लागून. आतां तें मागीर मिसा घालूं मेळटो न्हू. आनी ती ड्रेस भितर दवरली न्ही मॅटिरियल इल्लें कुडके मागे बी उरलोलें जाल्यार तें मागीर आमकां मेळनाय आनी करूंकूय दिसना, मागीर शिंवपाकूय दिसना. तेजेरूच बिजी आहा, तेजेरूय कोता. तेगे मागे चडशें कोता कित्याक म्हाका बरें दिसताय तें प्रिंटीड घात न्हू ती, तें बरें दिसताय. कितें सांगता? बरें, हो ब्लॉग हिंगा एंड कोता. ओके, मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. मोग आसूं. बाय, गूड नायट.